कशें लोक दुखावता. आता प्रॉब्लेम कसो जाता पळय सर, आतां आमी चिंतता कितें बाबा गोवा मायल्स कमी घेता, आमी सगळें घेता, म्हणजे डिफेन्स तुमीच करता, गव्हर्मेंटूच करता. गोवा मायल्स हो ऍप कोणाचो? गव्हर्मेंटाचो. आमकां रेट दिल्ले आमकां रेट कोणी दिला? गव्हर्मेंटानूच दिला. मागीर हे हो सवतेलो पण कित्याक तोच खंय तरी इक्वल हाडूंक जाय, तेच चालू आहा, तेच न्हू, मागीर ऍप मागीर पळोवया न्हू. तेच चालू जातलें. रेट जर हे जाल्यार रेट ऍप कोण equal जाल्यार येवपूच टेन्शन ना. ना. ऍप म्हटल्यार तुमकांय खबर आहा, भायले प्लेयर येवन खेळपाक सोदता हांगा गोंयांत. भायले येवन आपलो बिझनेस करूं. आतां ते पण रेट तुमकां म्हाजे कारें जावं म्हज्या वांगडा 24 वरां कोण आसता पळय ते टॅक्सीकारूच आहात, तेच म्हाजे आहात. सो ते तेंचे इमोशन म्हाका कळटा, ते सांगता तुम्हाला. प्रॉब्लेम कशें पळय, गव्हर्मेंट आमकां कितें सांगूंक सोदता की तुमी आमी घेतून सुद्दां पयशे हो घेता. लास्ट ना, आनी हे ते जालें न्हू हेजे फुडें आनी आमी कांय कांयच जावपाक जावचें ना. कांय करूंकूय पावना. दादा तुमचो 100% ट्राय आहा. 5-5 आमी आझाद मैदानाचेर बसले जाल्यार इवन आमच्या सीएमान पब्लीक टॉयलेटीक लोकांक मारून दवरले. म्हणजे इतले जाण जे जाल्यार तेंचे पसून जो रेग्युलरायज तेंकां लोक दिसाचे कितें खंयच्या हॉटेलान घालता. पयलीं सीसीडी आहले पळय थिंगा घालताले, 24 वरां आसताले. आतां आमकां येतलो कोणी वॉशरुमान राव म्हणल्यार लेडीज सिंगल आहा, आमी खंय रावपाचें? आमी भायर वता हें करता सगळे, पूण हांगा बेसीक नीड्स जाय पळय टुरिजाक ते नात जाल्यार आतां आमकां आरांबोलच्यान हितून वयता जाल्यार 1.5 वर जाय मिनिमम. त्या वाटेर एक वॉशरूम रेस्ट रूम ना, थंय वयता रावतले जाल्यार ती व्हरपाचें आमी येता. तो विशय मागीर. येयलो न्हू आतां, आतां कितें आमचेर येयला म्हणून आमकां कितें कितें डिफिकल्ट आमकां पडलें न्हू आतां. गोवा मायल्सवाले येतात न्हू, ते आतां रावतात 2 वरां, ते संडासाक उतांक वयतात खंय रस्त्यार घडटा, आमच्या हॉटेलांनी वयता हॉटेलान रस्त्यार घडटा, आमी पळयल्ले रस्त्यार घडटा. आमच्या बायल्या भुरग्यांक चलोन ताकाच मेळना रस्त्यांचेर. हे प्रॉब्लेम फुडें जातले, हे आतांच दिसता फुडें कितें आतां आतांच सॉल्व करपाक हे ट्राय जर करा. तुमीच धरात मोहीन गुदिन्हो सर आतां आमकां सर सांगता पळय, तुजें तेज्याकून आमचे भुरगे खूब केपेबल आहा, तेंकां देव म्हणून सांग, तेंच्या जाग्यार बसून तेंच्याकून बरें करपी आहा. टॅक्सी हे भाडून करपी बरें आसा, तो जर आमकां हे भाडटा जाल्यार आमी हें करपाक रेडी आसा. तांकां कितें आमचे कडेन बरें शिकवले भुरगे आहा, तेज्याकून बरें शिकवले आनी बरें हेजे मॅक्झिमम भुरगे ट्राय आसा. करतलो हेका. तूं आमकां जावत आमी मॅक्सिमम ट्राय मॅक्सिमम ट्राय नाका, आमकां 100% 100% जाय. जाय. मॅक्सिमम ट्राय 100% ट्राय न्हू जावकच जाय. ट्राय न्हू रे, रिजल्ट तुमच्या वाटेन जाय. 100% जावंक जाय. कारण कसं आसा पळय आतां तुमकां जाता इलेक्शनाच्या पयलीं मागीर तुमी बघत नाका, आतांच बोला. इलेक्शनाच्या पयलीं कितें जालें, एक सुद्दां गाडी पुला पलीकडे येवची ना, एक सुद्दां गाडी. पण आयज पळोवंक गेल्यार 1000 गाडी आसा. डेली आमकां पोलीस स्टेशनार वता जाय. हय जर चारदा गेलो, चारदा गेलो पोलीस म्हाका कितले फावटी फोन केले तुमकां केल्यार फावटी सोडले. तुमचेर करिना, तुमचेर आरोप करिना, तुमचेर आरोप करिना. आमी कितें सांगता, जे ते केल्ले न्ही तशेंच हे करा, आमकां ते नाका. आयज एक कोणाक तुमी आमकां पोलीस स्टेशना वयल्यान धाडटा, प्रॉब्लम ना. आमी गोवा मागीर जितले फावटी येयला पिकअपाक मारला तितले फावटी हेल्प केले. हेच्या फुडें सर आमकां एक परमनंट कितें सोल्युशन जाय, टेम्पररी सोल्युशनान आमी जेन्ना जेन्ना पुरो जालें. प्लीज आमकां जाय आसलें मेळ्ळें न्हू गोवा आमी मायल्स. सांगता, आमी तुमी आमकां ट्राय तुमी करतले जशे गोवा मायल्स केले तशे करतले. गोवा मायल्स तर नाकाच आमकां, आनी ह्योय नाका, परमनंट. आमकां परत परत त्रास तुमकां दिवपाक बरें दिसता. चार महिन्याचो सीझन, आमी 4 महिने कितले वरां वरां करता. पयलींच्या भशेन आतां 6-6 म्हयन्याचो सीझन, आतां जस्ट 3 to 2 month season जाता, मॅक्सिमम 3 म्हयन्याचो सीझन जाता. हेच्या फुडें चालूच जाता. 5,000 मेळटो गाडी बसयना, 5,000 तो म्हणटा बाबा 4,000 3,000. आनी तसो हिशोब जर करून वचत न्हू जाल्यार आमी जी भाडी मारतात न्हू ती खूब स्वस्त कम्पेअर टू गव्हर्मेंट बॅजे आणि कम्पेअर टू गोवा मायल्स, कारण ते डबल जाले जाल्यार तेंचे आमच्या पेक्षा डबल जाता. इक्वल रेट जालो नो प्रॉब्लम. पण ना सर, तुम्ही तर 40 एमएलए तर आमकां लोकल टॅक्सीवाले हांव तुमचे पयतलो. तुम्ही तर आमकां सपोर्ट करत, आमच्या गोंयकार तूं गोंय तूं गोंया इतको गोंय भोंवनाका, हांगा मांद्र्यात पळय. ताका लागून आमकां नाका सर, तुम्ही तर सगळे सपोर्ट करता जाल्यार ते करूंक जाता सर, तुमच्यान काय काय न्हू मेन कोस्टल एमएलए सर एक जालेत न्हू सर, हेचे पयलीं कोस्टल एमएलए एक जाले पुरो. बालदी घेवन भोंवचें पडटलें. आता नॉर्मली सर सर आमी येता मिटरांचे हेजे म्हणटा पळय, गुजरातान तुजो मिटरूय ना, बॅजूय ना आनी तुजो हे स्पीड गव्हर्नरूय ना गुजरातान, मोदीच्या स्टेटीन. आमकां गोंयान तेंच्यांनी कंपल्सरी केला बरें आसा, पूण येयल्ले आसा एका एका वर्साक एक एक त्रास तुमी दितात. म्हणजे सरकार तुमी न्हू सरकार तुम्ही आणि आणि एक आणि एक गव्हर्नमेंट सरांच्या थ्रू रिक्वेस्ट एक मिनिट ऐका. आरटीओ आसपाकच जाय. गाडी वाटना, गाडी कशें घालूं शकता? तो आमचा काम लिगली रावप हें आमचा काम. आमी युनिफॉर्म आमी सारके सडो कितें आमकां पूण तांकां मातसो बीच लायन तुमी पिकअपूच करूं नाका कोस्टल लायनी. तुमी म्हाका फोन करा, तुमकां काय त्रास जावचो ना, ते ऑटोमॅटिक वयतले. तेजेच काय नो ती आता नवीन येयला. फक्त येयल्या पण म्हाका सांगा थंयसर, पूण एकूच रिक्वेस्ट, तुमी हात लावू नाका कोणाक गाज घालूं. आयक सांगता, ते रिजन फक्त सोदतात कित्याक ते फक्त कंप्लेन करतात, ते करूं नाका. आमी तुमकां 200% सांगता, अशें केन्नाच जावचें ना. आमी हरमला कोणा मारूंक ना. काय हात ना. आणि तुमच्या थ्रू एक सरकाराक मेसेज दिया. आयज पर्यंत गोवन टॅक्सीकार आसात न्हू, तेंचे कडेन गेली 25-25 वर्सां एकच कस्टमर अजूनय आसता. कित्याक सांगा पळोवया, आमी चोर न्हू, ते तुमच्या दिया स्पेशली घेवन वयता कोस्टल लायनीक. आनी इन केस सपोज माफिया म्हणटात न्ही आमकां, माफिया म्हणटात न्हू, माफिया म्हणटात आमकां. गोंयकार टॅक्सीकार माफिया म्हणा. विश्वजीत डायरेक्ट म्हटलं, ओपन व्हिडिओ आसा न्हू. आणि टॅक्सी दाबोली 4000, 2000. जेन्ना कॉम्पिटिशनान कोण येता तेन्ना ऑपोजीट कॉम्पिटिटर कोण आहा तेका वायट उलयतलेच न्हू. लोक आमकां आमकां ओलार म्हटलं, लोकांक उलयलें, लोकांनी म्हटलं आमकां ओलार म्हटलें, उबराक म्हटलें आमी घेवंक शकता. आमचे मिनिस्टर आमकां म्हणटा आमी चोर फटी. आमी कशे, तुमी आमचे लिडर न्हू न्हू, आतां तुमी आमचे आमदार न्ही, लिडर तुमी आमचे, आमचे लिडर तुमी. आयक रे, तूं आतां माफियाचो उलयला पळय. 2019 जेन्ना इलेक्शन हांगा येयलो न्हू, आख्ख्या प्रचार जालो लँड माफिया म्हणून, कित्याक ऑपोनंट कोण तरी येयला. पूण आयज मेरेन आयज मांद्र्यान येयलो कुडको सुद्दां घेवंक ना. आयक रिजन तुका हें सांगलां, कित्याक एग्जाम्पल दिला. तशें सेम तुमी केन्नाच कोणाचें कांय करूंक ना, पूण ते तुमच्या ऑपोजीट कॉम्पिटेटर येयला तुमकां डावन करपाक कोण कमेंट करतले उलयतले. सो हे कॉम्पिटिशन आसतलें, ते घेवन वचपाक. एक लास्ट रिक्वेस्ट, जर हे हाडटात म्हणटा जाल्यार तांकां पयलीं वाळपय आनी साखळेन थंय एक वरां चलय म्हणून सांग, कशें चलता तें पळय आनी मागीर दोनय एअरपोर्टाचेर तुमचे कावंटर आहा पळय बंद करून चलय चलय म्हणून सांग. फक्त साखळे वाळपय बी चलय, जाय तितलें चलय काणकोण. आमी जर चलता सक्सेसफूल जाता आमी आमच्यो गाडयो सरेंडर करता तेंच्या हातीन. त्या दिसा एक प्रुडंट हें प्रुडंटाचें हें येयलें, ऑब्जेक्शन करप आनी लोकल लोकल आनी कोणाक जाय जाय काय ना. 5 मिनटां ओपन करून पळयता जर जाल्यार ऍप जावं म्हणून 57%. सर कोस्टल लायनीन सगळ्यां कडेन 4-4 गाडी आहा, तो टॅक्सी कोण घेवचो ना. साखळे वाळपय तेडून गेल्यार आपल्या कडेन कोणा कडेन ऐपत ना गाडी घेवपाक, तो गोवा मायल्स घेतली सुद्दां येयली सुद्दां तो घेवचो ना. आनी जर घेता म्हणटा नाल्यार तांकां थंय तेका लागून तुमकां सांगलें थंय पयलीं चलोवनी वरसभर आनी कशें कितें जाता तें कितलो तांकां प्रॉफीट जाता कितें खबर आसा. कळपाक जाय, सगळें खबर आसा, पूण सगळें दोळे धापून आसा उलय तुका आतां सांगचें पडटा. आमी रेडी आहा मरे आतां दिवपाक. कितले कमिशन दिता आमी दिता, आमी तुका दिता. डेलीच म्हणटा आमच्या कडल्यान काय गावना, काय गावना, आमी दिता. एका गाडी फाटल्यान कितले पयशे जाय. पण असले हे अननेसेसरी हॅरेसमेंट स्टॉप करचें पडटलें. तेंच्यांनी एक मुद्दा तोंड उगडून सांगपाचें, बाबा पर मंथ पर इयर कितें अमक्यो दिया तुमी. टॅक्स परतून स्टार्ट करा, डबल करा, प्रॉब्लम ना. तुमच्या अशें आमचे ट्रान्सपरन्सी दिवया तांकां, प्रॉब्लम काय ना. Don't वरी, हांव तुमच्या वांगडा आहा. थंयसर कितें करूंक जाय कितें उलोवंक जाय तें हांव करता. ओके. पर्सेंटेज 100% कन्फर्म करा. हा माझ्याकडे 100%च आसा. अरे तुका सांगला माझ्या वांगडा माझ्या कार्यात 24 वरां ते टॅक्सीकारूच सगळे आहात. मागीर म्हाका तेंचे दुखणे आयकोंक ते उलयतात न्हू सगळे. आमी आमी वाचले आमी वाचले पडले बरेच ना. दोन वरां ओके. त्यांच्याकडे डबल गाडी आहा ती प्रायव्हेट करच्या शिवाय पर्यायच ना. कारण हे अशें एग्रीगेटराचें हें तुमचें अननेसेसरी टॅक्स आनी हें भरपाक पॉसिबलच जावचें ना. पॅसेंजर टॅक्स, रोड टॅक्स, मागीर तेंचे मिटर गाडी आहा सगळें. 2,500 जाता ते धाटेगाव रातचो वयता 3,500 जाता. तूं कॅश दितलो आनी नॉर्मल आमी भाडें मारता 2200. खंयचे धाकटे व्हडले गाडये मिनिमम आमी 2200 घेता. जाय जाल्यार आमी तुमकां हो रेट दिला आमकां कोणी दिला कोणी आमच्या मोहीम सरांनूच दिला आमकां बाबा हे रेटी तुमी मारा म्हणून. 2200 आमी आमकां माफी आहा जाल्यार ते मिटरार वता जाल्यार तेजे रातचे 3,500 जाता. कोण दितलो कोण दितलो? आमी आतां उलयता तशेंच तुमकां तसो ह्या घेवचो पडटलो पॉलिटिक्सीन विरोध करचो पडटलो. अरे कितले म्हयने जाले पोट तिडकीक उलयता मिटींग घेता. आमकां सद्या जाम ना सद्या पोटान हो विशय सद्या. हांव दुसऱ्या एमएलएची कितें सांगना, तेंचो बिझनस भितर इनवॉल्व आहा, तेंचे स्वार्थ आहा. म्हाजो काय हांगा बिझनस ना, म्हाजो स्वार्थ म्हाका तुमचो बेनिफीट जालें जालें काबार. हांव कोणाचेर हें करूं शकना. हांव आजून क्लियर सांगता, म्हाका मांद्रे लागता आनी तुमी लागतात, म्हाका आनी काय लागना. तुमी सगळे ब्रह्मांड भोवंक वचो नाका, आमी आमचेच पळोवया कितें जाता तें. आनी तूं मुद्दम फायंड आवट कर. गोवा मायल्स पिकअपाक हें जाता पळय, ब्लॉक करता पळय, फक्त मांद्र्यान जाता आनी खंय जायना. आमी जेन्ना जेन्ना आमी गोवा पळय तेका पुलिसांनी व्हेला तेंकां तेन्ना तुमकां आमकां तुमची हेल्प 100% मेळ्ळी आहा. तूं टेन्शन करूं नाका, नाजाल्यार आमी आसून कितें पळयता तुमकां येतलो हे. हांव फॉर्म आमी गोवा मायल्स दिला पूण आमी काय आहा ते काय गाडी जबाब ना मारात ना बरोबर ना. थंय मुक्ती रावा, स्टॉप करा, फोन मारा जालें. म्हाजो फोन लागना. आमी आमी एकटो सोदताच ना गोवा मायल्स कित्याक खबर आहा कस्टमर आसता कितें आसता अर्द सगळें आसता कस्टमर तेच्यावर आमकां वाद बाबा तूं घेवन चल तुवें कितलेंच नाका. आमी हें करना कस्टमराक घेवन चल. भितर बसच्या पयलीं एकदा बसच्या पयलीं कस्टमर हें करता आमी. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.